protect Goa's meager land resources, its distinct identity and culture, and its mother tongue, Konkani. Presently, Goa has the highest density per square kilometer, and this is placing tremendous pressure on the basic amenities and infrastructure, as well as employment opportunities. It is pertinent to note that on the 15th of April 2013, the Goa Legislative Assembly unanimously passed a resolution to accord special status for Goa under Article 371 and to seek parliamentary approval for the same. We may recall that on the eve of the last Lok Sabha elections in 2009, Mrs. Sonia Gandhi, President of the Congress Party, promised the people of Goa to grant our state special status under Article 371. However, till date, the promise remains unfulfilled. Similarly, an all-party delegation of MLAs and MPs presented a memorandum demanding special status for Goa to the Honorable Prime Minister Dr. Manmohan Singh on the 12th of June 2013, which also remains unfulfilled till date. Shri Narendra Modi, we have full faith that this genuine demand of the people of Goa will figure prominently in the BJP manifesto for the forthcoming parliamentary elections, and that you will ensure its fulfillment on being elected. I call upon the people of Goa to unitedly ensure that both the North and the South Goa Lok Sabha seats are won by the BJP candidates, thereby strengthening the hands of Shri Narendra Ji Modi at the center and Shri Manohar Parrikar at the state level, and thus enable our country and state to achieve their full potential in all spheres. My dear Goan brothers and sisters, your overwhelming presence here today at the Vijay Sankalp rally is an indicator that we will be victorious. Let us stay united for the sake of our country and the state of Goa. Thank you. हांव मागता पावर मिनिस्टर श्री महादेव मिलिंद नायक हांचे कडेन की तांणी ह्या रॅलीक संबोधीत करचें. विजय संकल्प रॅली सन्माननीय व्यासपीठ आणि संबंध गोंयांतल्यान भारतीय जनता पार्टीच्या प्रेमान हांगा उपस्थित आसलेले सगळ्या गोंयच्या माझ्या भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते बंधू आणि भगिनीनो, आयज 12 जानेवारी 2014 ह्या दिसा आमी ह्या गांवांत ह्या सुवातीचेर भारतीय जनता पार्टीन जशें ठरयल्लें एक इतिहास घडोवपाचो आनी विजय संकल्प रॅलीक जाका आमचे भावी पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी येवपाचे आहा त्या रॅलीक आमी 1.5 लाखाची संख्या हाडटले आनी ती संख्या हाडपाक आनी ती संख्या हांगा पावपाक ज्या ज्या गोंयकारांनी आमकां हातभार लायला आनी ते सदां उपस्थित जाला तांचे सगळ्यांचे हांव मना काळजांतसून देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी कित्येक वर्सां काँग्रेसीचें राज्य पळयलें आनी आमच्या गोंयांत तुमी भारतीय जनता पार्टीचें राज्य पळयलां. गेल्या फावटी जेन्ना मनोहरजी पर्रीकर ह्या गोंय राज्याचे पंतप्रधान मुख्यमंत्री आसले तेन्ना मनोहरभाईन ह्या राज्या खातीर
ह्या गांवा खातीर आमच्या गोंया खातीर जे डेव्हलपमेंट केला ते डेव्हलपमेंट लक्षात दवरल्या उपरांत प्रत्येक गोंयकारांक त्याच्या नंतर 5 ते 7 वर्सां जे काँग्रेसीन राज्य केला त्या राज्यान अक्षरशः वीट आयिल्ली आणि प्रत्येक गोंयकार ह्या फावटी कितें तरी परिवर्तन हाडचें आणि परत तो काळ ज्या वेळा मनोहरभाई पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसले आणि जी कामां जातालीं ती परत पळोवची अशी लोकांक दिसली आणि लोकांनी तुमी सगळ्यांनी गेल्या इलेक्शनाक भारतीय जनता पार्टीक आणि त्यांच्या 21 आमदारांक जिखून दिले. आयज 21 महिने जाले आमी भारतीय जनता पार्टी ह्या गोंयाचेर राज्य करता. आमी ह्या 21 म्हयन्यांत जे कार्य मनोहरभाई पर्रीकरांच्या सकल रावन त्यांच्या मार्गदर्शनाचे जे कार्य आता पर्यंत केला, जे जे अडचणी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, आमचेर एक एक अडचणी येताले, मायनीच्या बाबतींत उलया की आनी कितें अडचणी, ह्या सगळ्याचेर मात करून 24 वरांत कमीत कमी 17 ते 18 वरां काम करपी आमचे चीफ मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर आणि त्यांच्या मार्गदर्शना सकल आमची टोटल टीम यांनी आयज गोंयांत सबंद डेव्हलपमेंट दरा किंवा खंयच्याय लेवलाच्या लोकांक ज्या ज्या कामाक मदत करपाक जाय ताका सदांच आमी हातभार लावपाक फुडें आहा. भारतीय जनता पार्टी डेव्हलपमेंट करपाक आनी गोंयांत तरी डेव्हलपमेंटाचे गेल्या फावटी जे पळयले ते ह्या फावटी डेव्हलपमेंट तुमकां पळोवंक मेळटा. भारतीय जनता पार्टीन जर ठरयलें जाल्यार आमी आमच्या डेव्हलपमेंट बद्दल सांगचे जाल्यार ह्या गोंयचे पूल म्हणा किंवा रस्ते म्हणा यांचे डेव्हलपमेंट आमी सांगला तितल्या टायमान करपाचें ठरयलां आनी आमी तें करतात. कित्येक डेव्हलपमेंटात तुमी पळयलां आसतलीं, आमच्या डिपार्टमेंटाक ज्या डिपार्टमेंटाचो हांव मंत्री आहा, पावर डिपार्टमेंटान म्हाजे कडेन जेन्ना हो भार दिलो तेन्ना हे डिपार्टमेंट गेल्या कित्येक वर्सान तेची परिस्थिती आसली, तेचेर हळू मात करपाक लागून हांवें आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडल्यान खुबशे एडवायस घेतले आनी त्या हेचेर हळू हे डिपार्टमेंट जाग्यार हाडपाचें हांवें ठरयल्लें आहा. म्हाका दिसता खुबशे अजून ग्रिवन्सीस ह्या डिपार्टमेंटा बद्दल लोकांचे आसतले, तरी आसतना ह्या सगळ्या अडचणींसून वाट काडून सुद्दां आमी कित्येकशीं कामां करपाचो प्रयत्न केला आनी येता त्या 2 ते 3 वर्सान हे डिपार्टमेंट ह्या सरकारांत हांव रावन बऱ्यापैकी चलयतलो आनी तुमकां न्याय दितलो इतलें हांव तुमकां एक आश्वासन दिता. एक सांगपाची गोश्ट म्हणजे पुलाचे बाकी सगळ्याचे डेव्हलपमेंट तुमी पळयलां आसतलें, कित्येकशे डेव्हलपमेंट जाता, कितलेशे स्किमी लोकां कडेन पावता. गेले कित्येक वर्सां काँग्रेसीचें राज्य आसतना ह्या आमच्या समोर ह्या सर्कला कडल्यान त्या गांवा कडेन वचपी एक हायवे आहा जो पोंडा कडेन वयता. त्या पोंडा कडेन वचपाच्या हायवेक लागून थंयसरल्या पंचायतीन म्हाका एक रिक्वेस्ट धाडले आनी तो त्या पंचायतीच्या मेंबरांक तुमी विचारा किंवा ह्या गांवांत रावपी कोण कोण लोक आसा त्या सगळ्या लोकांकय खबर आहा की 4 ते 5 दिसां भितून 150 पोल आनी 150 स्ट्रीट लायट घालून ती आमी तेची झगझगाट केला. असले डेव्हलपमेंट तुमकां दुसऱ्या सरकारा कडल्यान पळोवंक मेळचें ना. हे सगळे डेव्हलपमेंट फक्त भारतीय जनता पार्टी करूंक शकता. अशेंच डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार सगळ्या लोकांनी हांगा जमलेल्यांनी प्रत्येकान हांगासून गेल्या नंतर हेच्या फुडें प्रत्येक आपल्या शेजाऱ्याक, आपल्या मित्राक, आपल्या सोयऱ्याक सगळ्या बरें मागतांक अशें सांगचें की भारतीय जनता पार्टी शिवाय ह्या देशांत आनी पर्याय ना आनी जर भारतीय जनता पार्टी आमी जिखून हाडूंक ना जाल्यार आमकां आनी ह्या देशांत रावपा सारकें कांयच ना. म्हणून तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन एक विनंती करता, आमी सगळे मेळून भारतीय जनता पार्टीक येता त्या इलेक्शनाक सेंटराक जिखून हाडचें आनी जे आमचे पंतप्रधान म्हणून आमी भावी पंतप्रधान म्हणून जे आमी डिक्लेअर केला ते आतां माचयेर येवचे आहा अशें हे आमचे ज्येश्ठ नेते नरेंद्रजी मोदी हांकां तुमी थंय पंतप्रधान म्हणून धाडचे आनी तेच्या नंतर सबंद देशाचो आनी गोंयचो डेव्हलपमेंट करून घेवचो. तुमकां सगळ्यांक परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. बोलो भारत माता की, भारत माता की. नरेंद्र भाई तुम आगे बढ़ो, नरेंद्र भाई तुम आगे बढ़ो. अरे देश का नेता कैसा हो, अरे
ज्या क्षणाची तुम्ही आतुरतेन वाट पळयतात तो क्षण लागीं आयिल्लो आसा. आमचे नेते आतांच एअरपोर्टाचेर पाविल्ले आसात. बोलो भारतीय जनता पार्टीचा. हांव मागता महिला मोर्चाचे अध्यक्ष श्री कुंदा चोडणकर हांचे कडेन की तांणी थोडक्यात मार्गदर्शन करचें. नमस्कार. व्यासपीठावर उपस्थित गोंय राज्याचे माननीय अध्यक्ष विनय तेंडुलकर, व्यासपीठार उपस्थित सगळे मान्यवर, तसेच हांगा मोठ्या संख्येन सबंद गोंयसून आयिल्ले भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, हितचिंतक, बंधू आनी भगिनीनो, सगळ्यान पयलीं हांव हांगासर जमलेले भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते, भगिनी तसेच देशप्रेमी नागरिकाचे अभिनंदन करता आनी आभार मानता की आयज मोठ्या संख्येन हांगासर उपस्थिती लावन तुम्ही सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टीचेर तुमचो प्रेम दाखोवन दिल्लो आसात. तशेंच गोंयांत जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसात हेचेर तुमचो विश्वास दाखयल्लो आसात. आमकां खबर आसा की गेल्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक आमी सगळ्यांनी गोंयांत परिवर्तन करून भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हाडले. हितून कांयच दुबाव ना की केंद्रानय परिवर्तन जावन भारतीय जनता पार्टीचे सरकार केंद्रानय येतले आनी आमचे लाडके नेते नरेंद्रभाई मोदी देशाचे पंतप्रधान जातले. तरी सुद्धा आमी गोंयकार, आमकां फक्त 2 लोकसभाचे सीट आसा आनी हे 2 लोकसभाचे सीट आमी निवडून हाडपाक जाय. जशें गेल्या विधानसभेन आमच्यो हांगासर भयणी खूब उपस्थित आसा, हांगा भयणींनी परिवर्तन केल्लें. तशेंच ह्या वेळाचेर लोकसभेच्या इलेक्शनाक सुद्धा भयणींनी परिवर्तन करपाची गरज आसा. हांगासर ज्यो महिला जे करपाक शकता हे म्हाका दिसता आनी कोण करपाक शकना. महिला ह्यो प्रत्येक रांदची कुडीन वचपाक शकता, चुली कडेन वचपाक शकता. आनी चूल म्हटल्यार म्हाका एक याद येता, चुलीन आमकां चुली कडेन लागणारी एक गोश्ट म्हणजे गॅस. ही गॅसीची रेट कितली आसा ही तुमकां खबर आसतली. आसा न्ही? गॅसीची रेट तुमकां खबर आसा काय ना? 2004 सालान गॅस आसलेली 230 रुपया. आयज गॅसीची रेट आसा 1245 रुपया. 10 वर्सांक 1015 रुपया गॅस वाडली. आनीकय गॅस वाडपाची आसात. जर आमकां चुली कडेन कितें रांदून दाळ आनी शीत जेवतली ताका गॅस जर इतली म्हारग जाल्यार आमी जेवतली कितें हे महिलांनी चिंतपाक जाय. जर गोंयांत पेट्रोल सवाय आसा, डिझल सवाय आसा जाल्यार केंद्र सरकार डिझल आनी पेट्रोल वाडयत आसा. हे कित्याक ते आमी चिंतपाक जाय. आनी म्हणून जर म्हारगाय कमी करपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता की केंद्रांचे सरकार वचपाची गरज आसा आनी ते वतल्यात त्यांच्या कर्मांनी. तरी सुद्धा आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. हांगासर आयिल्ल्या मोठ्या संख्येन सगळ्या महिलांक विनंती करता की येता त्या लोकसभेक आमी सगळ्यांनी पोटतिडकीन काम करपाक करून आमी दोन्ही उमेदवार निवडून दिवपाक जाय आनी दोन्ही सीट दिल्लीक धाडपाक जाय. जास्त वेळ घेयना. तुमकां मकर संक्रांतीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. 14 तारखेक मकर संक्रांत आसा, हेच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी पुन्हा तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. हांगा जे युवा मोर्चाचे कार्यकर्ते म्हाका दिसता तांच्यांनी जे लोक गर्दी करून त्या सायडीन उबे आसात तांकां अजून ह्या सायडीन घेवन या, उजव्या बाजून घेवन या. तुम्ही 4 जाण एक कडेन राव नाका. म्हज्या समोर दिसता पळय भगवे कॅप घालून युवा मोर्चाचे सगळे कार्यकर्ते, चला त्या सायडीन. अजून सगळ्या लोकांक हे सायडीन घेवन या, दाखयता थंय अजून जागो आसा ते वेवस्थीत पळोवपाक शकतले. गर्दी सगळी त्या सायडीन जाल्ली आसा, ते भायर लोक उबे आसा. त्या सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट करून आमच्या सभेच्या उजव्या बाजून घेवन या, जाल्यार ही सभा सगळ्या लोकांक वेवस्थीत पळोवपाक मेळटली. अजूनय मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा निलेश काब्राल तो सांगता अजून कुडचड्याच्या गाडयो येवपाच्यो आसा. अजून वाटेचेर खूब लोक आसा. लोक अजून त्या भायर रस्त्याचेर तुमी मातशे फाटल्यान पळयले जाल्यार लक्षांत येतलें की भायर रस्त्याचेर लोक उबे रावल्ले. त्यामुळे मातशे अशें कोऑपरेट करा. ह्या सायडींतले लोक जर मातशे ह्या सायडीन धुकल्ले जाल्यार ह्या सायडीन बसपाचें